4 महिन्या फाटी विलियन सांगे वाठारांत सिलिंडर ब्लास्ट जावन एका घराब्याचे माथ्या वयले छप्पर गेल्ले। सिलिंडर ब्लास्टाक लागून तांचें घर पुराय जळून खाक जाल्ले। अशा परिस्थितींत परत घर उबारप तांकां शक्य नाशिल्लें आनी तशी तांची परिस्थिती नाशिल्ली। ह्या वेळार सांगेचे आमदार तथा मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी तांकां मदतीचो हात फुडें केलो। ह्या घराब्याक घर बांदून दिवपाक मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी फुडाकार घेतलो। त्याच वांगडा झेडपी पंचायत तशेंच जागो दिवपा पासून जमता तितले मटेरियल दिवपा मेरेन हेरांनी मदत केली। ह्या घराचो सुमार 80% वा ताच्यान चड खर्च हो मंत्र्यांनी केल्ल्याचे थळावे सरपंच सांगतात। एक 4 महिने पयलीं तेंची घर अकस्मात रातचे म्हळ्यार सिलिंडर फुटून ब्लास्ट जाल्लो आनी तेंची परिस्थिती अशी की तेंची तें घर उबारपाक तांकां शक्य नासलें, कित्याक तेजी आवय श्रीमती आनी तेजा ती अशी आसा ती काम करून ह्या नावळ येवपी अशी तेंचे कडेन जायना। तेका लागून सरा जेन्ना हें कळ्ळें तेन्ना सरान आमचे फुड्यान मिटींग घेतली आनी म्हणपाक लागलो ते दिसाक तो म्हाका म्हणपाक लागलो सरपंच आपल्या हिमतीचेर म्हळ्यार आपूण स्वता पयलीं म्हणलें तेणी की श्रमधाम, पूण हें तशें पळोवपाक गेल्यार श्रमधाम म्हणलें की सगळ्याचो आदारान जाता, पूण आयज पळोवपाक गेल्यार आतां राजेश बाबान सांगलें तशें 80% चड म्हणल्यार सुद्दां सगळो खर्च सरान केल्ले आसा। म्हाका बरें दिसलें की पंचायत म्हणल्यार जेन्ना हें कळ्ळें आनी सरान आमचे कडेन उलयलें, हांवें आमच्या मंडळा फुड्यान हो हें दवरलो, इश्यू दवरलो अशें आसा तेंची परिस्थिती साम बिकट आसा। तेन्ना म्हाका खरेंच हांव पंचायत मंडळाचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा की आमी केन्ना कोणाक अशें आदार असो दिलो ना, पूण ती फटाशी करून म्हणपाक लागले की हेका तांकां आधार म्हणून आमी पंचायती मार्फत 10,000 दिवया आनी आमी ऑलरेडी दिले बी। तेका लागून तसो हांगा हातभार थोडो जाल्लो आसा, पूण सराची सांगपाचें म्हणल्यार तेणी खूद मेहनत म्हणल्यार कितें जेन्ना आमी थंय फावंडेशन घातलें ते दिसा खूद आमचे मिनिस्टर, तेंचे मिसेस, आमचो झेडपी, आमचो माजी आमदार आनीक आमचे सगळे सरपंच आनीक कार्यकर्ते आमचे सांग्या वयले ते दिसा फूल डे काम करून हें काम हें आयज जाल्लें आसा। पूण तुमकां सांगले त्या प्रमाणे 80% सराचें काम आसा आनी हांव देवा कडेन मागतां की तांकां ह्यान फुडें असोच लोकांक हातभार लायतात, पूण अशें खरें गरजवंत मनशाक अशें श्रमधामाच्यान स्वता खर्चान घर बांदपाक अशेंच आरोग्य आयुश्य दिवचें। त्या वेळारसून म्हणजे फाटली जवळ जवळ 20 आयज 26 पर्यंत तेजी बदनाम करतले, पूण आयज त्या लोकांक दिसपाक जाय जे लोक सतत आमचे आरोप करताले की अशें जालें तशें जालें केन्ना पावले ना, आनी जेणी जे घराच्या नांवान स्वताची बॉल्स भरली अशे मोठे पत्रकार ह्या मतदारसंघातले अशे आसात, युट्यूबर, तांकां आयज कळून येता की बाबा ते खरोखरच हें घर आयज उबी जाल्ले कडेन आसा आनी ते घराची चावी आयज ह्या गरजवंत लोकां खातीर माननीय मंत्र्याच्या हस्तुके सुपूर्द करता म्हणून हो स्टेटमेंट तेजे पर्यंत पावचो अशें हांव तुमचे कडेन प्रेसा कडेन मागतां। ह्या दसऱ्याच्या निमित्तान एक पवित्र कार्य जे खंयच्याय तरी एका फॅमिलीक आसरो मेळटा आनी आसरो मेळटा आसतना आमचे हे जे पवित्र दीस आसा त्या दिसांनी मेळटा। कोणी खंयचेय आपले कसलें पवित्र कार्य करता आसतना सुरवात नाल्यार तातूंत भितर घरप्रवेश बी कितें आसा हें दसऱ्याच्या निमित्तान करतात। आयज आमी हें घर बांदून रेडी केल्लें आसा आनीक ताचे सगळें सुपूर्द करता आसतना श्रीमती आनी तेजा ही दोगांय आमची जाणटी आमची भयण, तशेंच तेजा म्हणटा ते सादारण ते अपंगत्व म्हणजे डिसेबल अशा ह्या आमच्या फॅमिलीक जांकां आधार कसलोच ना आनीक घरान कमोवपी कोण ना, घर लासून गेलें आनी ताजे नंतर आमी 4 म्हयन्या भितर परत एक फावटी हें बांदून घेतलें। आमचे शशिकांत वेळीप आनी मोठ्या दिलान आयज हो जागोय तांच्या हातान सुपूर्द केल्लो आसा आनीक हें घर बांदपाक आमकां परवानगी दिली। घर ल्हानचेंच आसा, 2च कुटुंबीय आसा, घरान भितर जोडणारो कोण ना, दोगांच्यांनी काम जायना अशा परिस्थितीन भितर एक फॅमिली रस्त्यार येताली आनी त्या वेळार आमचे शेजारचे कृष्णा भंडारी हांचें खूब योगदान आसा की तांणी आमचे पर्यंत ही गोश्ट पावयली आनी आपल्या घरान तांकां गेले 5-6 म्हयने आसरो दिलो आनी तो पर्यंत आमी हें घर बांदलें। घर बांदता आसतना आमच्या कार्यकर्त्यांनी कांय प्रमाणान बरें काम केलें। घर लासलेलें तें सगळें काडून ताचें फावंडेशन आमी श्रमदानांतल्यान केलें, पूण मटेरियल खूब लागतालें, पूण मटेरियल दिवपाकय थोड्या जाणांनी दिलें। सादारण तो खर्च आमकां ह्या घरा खातीर 5,65,000 जालो आनी सादारण ते आमकां हांव मागता जिल्हा पंचायत सदस्य बाब
सुरेश केपेकर हांकां येवपाक लागीं म्हणजे सुरेश केपेकर हांगा आयिल्ले आसा जिल्हा पंचायत तातूंतले सादारण 1 लाखभर रुपया आमकां म्हणजे साहित्य जे आसा कोणी तरी आमकां केन्ना तरी फातर दिले रोबोल दिलो अशा प्रकारचे आनीक पंचायतीन आमकां 10,000 दिले ह्या सगळ्या खर्चान म्हज्या स्वताच्या खर्चान हांवें हें घर बांदलें बी आनीक हांव पयलीं देव बरें करूं म्हणटा शशिकांत वेळीप कारण कोणी आयज प्रत्येक एक सादारण 1 इंचाचो जागो पसून कोण कोणाक दिना अशा प्रसंगाचेर सादारण 100 स्क्वेअर मिटर जमीन ही आयज ताणें हांकां दिल्ली आसा आनी घर बांदपा खातीर ताणें तांकां म्हणजे एक निवारो दिलो म्हणूनच आयज आतां राजेशान सांगलें तशें हांगचो एक फेमस युट्यूबर वो म्हजेर सदांच व्हिडिओ काडटा त्या मनशान हांगा हें घर बांदपा खातीर फंड रेजिंग केलें 1 रुपयो तांकां दिलो ना पयर एकटो कोण हें घेवन आयलो कस घेवन आयलो तो म्हणपाक आपणे 25,000 आपूण भायर आसतालो तेन्ना 25,000 हें घर बांदपाक दिलें आनी आजून बांदलें ना काय म्हणून म्हणजे अशा प्रकारचे जे पब्लिकान भितर खूब मोठे म्हणजे आपूण एक एक्टिविस्ट आपूण जर्नलिस्ट म्हणटात पण सगळे म्हणजे ह्या महिलेच्या ह्या गरीब विधवा महिलेच्या ह्या आमच्या दिव्यांग भुरग्याच्या घर बांदपा खातीर तुमी भायल्यान फंडींग घेतात अपील करतात आनी ताच्या नंतर तांकां 1 रुपयो दिनात आनी समाजा भितर ताट मानेन दुसऱ्याचेर उलयत वतात म्हणून हांव ताचेर उलयना पूण आयज अशा प्रसंगाचेर याद जाता खुबशे लोक आयले की आमी पयशे दिल्ले आमचे पयशे खंय नांव नोंद ना पयशे कोणी घेतले हांव त्या मनशाचें नांव पसून घेना सगळ्या कोणाक कळटलें जे सदोदीत म्हजेर व्हिडिओ काडीत रावतात अशा मनशांनी ह्या मड्याच्या ताळूवरचे लोणी खाण्याचो प्रकार सोडना कोणाकच सोडना हांगा म्हणूनच आयज ल्हानशें घर आसतलें हाचे फुडेंय कितें जालें जर जाय जाल्यार आमी तांकां मदत करतले कारण पयलीं सुरवातीच्यान ही फॅमिली जी आसा ती फॅमिली खूब गरीबच आमी तांकां गॅस सिलिंडर किंवा बाकीचे रांदपाचे जेवपाचे साहित्य दिल्लें ते तांचे घरान भितर उज लावन 2 सिलिंडरय गेल्ले आसात हांव तांकां सिलिंडराची वेवस्था करता घरान एक बसपा खातीर कितें टेबल चेअर्स ती दिल्ली आसात पूण तांकां ज्यो जिवना आवश्यक गोश्टी आसात त्यो आतां कोणी दिल्यारय जातात आमचे पर्यंत आमी करतले हांगा आमी अशाच पद्दतीन एक शाळाय बांदलेली आसा ज्या जाग्यार सरकार पावना करपाक शकना त्या जाग्यार आमी हें करतात म्हणूनच आयज परत एक फावटी शशिकांत भाऊ आमचे बाकीचे सगळे सरपंचाचे खूब अभिनंदन करता कारण ताणें हो प्रश्न लावन धरलेलो आसा आनी म्हजे PS आसा ते बाब सुवास देयकर आनी कंटिन्युअसली ते फॉलोअप केले खंयची कार्य केन्ना कितें जाता कोण गवणां हाडपाक कोण मेस्त हाडपाक जाय केन्ना पेंट हाडून दिवपाक जाय कोण पेंटर कोणाक श्रमदान करपाक जाय हाचे सगळें जे शेड्यूल आसा हो शेड्यूल बरे भशेन केल्लो आसा परत एक फावटी तेजा आनीक श्रीमती हांकां खूब खूब बरें दीर्घायुश्य लाभता एक सुंदर अशें घर पयलीं तुमी चुट्टाच्या खोपीन रावतालीं आयज शशिकांत भाऊच्या आशिर्वादान आमचे कृष्णा भांडारी हांच्या कुटुंबियातर्फेय बी खूब कश्ट तुमचे खातीर घेतले सगळ्यांनी तुमचे खातीर कश्ट घेतलेले आसात आनी एक निराधार कुटुंबाक आयज तांकां निवारो मेळ्ळो आसा तांकां आसरो मेळ्ळो आसा ज्यो स्किमी आसात त्यो स्किमी तांचे पर्यंत पावोवपाचो हांव प्रयत्न करतलो आनीक आयज तांणी जे कितें लॉस जाल्ले आसा ते तांकां कांय प्रमाणान आयज ह्या घराच्या रुपान मेळ्ळें आसा बाई श्रमधामांतल्यान पयलीं घर जें आसा तें बांदलेलें आसा तुमी तांकां दिल्ले आसा चावी दिल्ली आसा अशें आनीक घरां आयडेंटिफाय केल्ले आसा तुमी ना श्रमधाम हो कॉन्सेप्ट आसा तो आमचे डॉक्टर रमेश तलवडकर हांचो आमी हें घर श्रमदानांतल्यान तशें घेतलें ना आमी एकाच दिसाक हांगा आयले बुन्याद मारली आनी ताच्या नंतर श्रमदान म्हणटा तें जालें ना ताच्या नंतर आमचे गवणे हें आसतलें तें श्रमदानांतल्यान जालें ना किंवा आमी केलें ना तें हें सगळें आमकां विकतेंच घेवचें पडलें आमी श्रमदानांतल्यान अशें कितें आसा जर जाय जाल्यार आमकां आमी रमेश बाईन आमकां 2 घरां बांदून दिल्लीं आसात हांगा एक नेत्रावळी बागान भितर आनी एक मलकर्ण्या अत्यंत सुंदर अशी आनीक 2 घेतल्यात तांचे फावंडेशनय घाल्लें आसा हे आमी श्रमधामांतल्यान घर बांदलें ना पूण आमचे जे पंचायत मेंबर म्हजे कार्यकर्ते आसात ते हांगा कांय प्रमाणान वावरले आनीक आमकां कांय वस्तू आतां हे नळे नवे न्ही हे नळे कोणी तरी दिले म्हणून हे जावन पडलें कळ्ळें न्ही अश्यो वस्तू आमकां कोणी दिल्यो कोणी तरी एक
खडयेची ट्रीप दिली, आता एक चिऱ्यांची ट्रीप आमकां फुकटपणी दिल्ली. आमचे वासुदेव मेंगांवकर हांणी सिमीट दिल्लें. अशें खुबशे जाणांनी आमकां सहाय्य केलें आनी तातूंतल्यान हें जालें. स्टार्ट. आज दसऱ्याच्या निमतान जो खुश खबर म्हणटा तशी तांकां मेळ्ळी आसा फॅमिलीक जी तेजा आनी श्रीमती आसा तांकां, आनी ह्या हितूंक आदार करता आसतना गांवचे किंवा शेजारी श्रीकृष्णा भंडारी आसतलो किंवा बाकीचे सगळे आसा कार्यकर्ते आसा हेंच्यांनी बरें आनी खास करून जी हांगचो वेळीप आसा त्या वेळपाच्या आदारान हो जागो फुकटेन दिल्लो आसा तांकां. आनीक जो सायडीची पंचायत जी आसा, भाटी पंचायत आसा, सरपंच आसलो, पंच आसा, तेंच्यान सगळ्यांनी बरोबर ह्या भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्यां बरोबर काम केलें. सुवासेकरांक डे बाय डे हांगा अपडेट सगळे आसा ते आमदाराक दिवपाचें केलें. आनी आयच्या दिसा आयज बरे दिसा चावी ही सुपूर्द केल्ली आसा. म्हणल्यार एक परिवार जो आसा तो विखुरलेलो, जेंचो संवसार उदळ चाललो, अशा परिवाराक एक आदाराचो स्तंभ अशें पक्के घर जें आसा तें सुभाष भाई समाज कल्याण मंत्री सांगेचे आमदार हेज्या हातींतल्यान आयज जाल्लें आसा. म्हणटनी अशें जे हें आसा सांगे मतदारसंघात जे अशे गरजवंत आसा तांकां स्वताक घर बांदून दिवपाचो ध्येय आसलो किंवा जो आमचे तवडकर आसा हेज्या जो एक स्कीम आसा त्या स्किमींतल्यान आपूण प्रयत्न करतलो अशेंय हांगा सांगलें आसा. इन गोवा खातीर उदय देगेकर सांगे.